नमस्कार येवकार तुमकां भारतीय जनता पक्षान सध्या नेतृत्व बदल जाल्लो आसा आनी सदानंद तानावडेंच्या जाग्याचेर इलेक्शन जावन बिनविरोध निवडून आयिल्ले आसा फातोड्डेचे आदले आमदार दामू नायक। आतां सध्या आमी आयिल्ले आसा फातोड्ड्या तांकां मेळपा खातीर तांच्या घरा कडेन आनी तांच्या बरोबर ट्रॅवल करतले। दिस इज फर्स्ट एवर ट्रॅवल फ्रॉम हीज हावस टू दी ऑफिस। देव बरें करूं। अध्यक्ष जाल्या उपरांत म्हाका दिसता सगळ्यान फर्स्ट हे तुजें ट्रॅवल फ्रॉम हावस टू ऑफिस न्ही? हय। ओके, सो आमी तांचे बरोबर वाटेर एक ते स्टॉपय घेतले, थंय रावतले आनी पणजे ट्रॅवल करतले। देव बरें करूं। सो देव बरें करूं। आमी तुका मेळ्ळे हाजे खातीर की सद्या वेळ ना तुका, सो ऑन द वेच इंटरव्यू करुया म्हणून। सो हाव डू यू फील? फर्स्ट रिएक्शन? म्हणजे नॉट रिलॅक्स्ड बट लिटल बी स्ट्रेस टेन्स। म्हणजे कधी आसा की एक आव्हान न्ही तें, आनी हें आव्हान पक्षाचें पद हें मिरोवपा खातीर किंवा हें न्ही डेकोरेटीव न्ही तें, तातूंत जबाबदारी येता आंगार। आनी एज अ मनीस म्हणून म्हजेरूय बीन काही रिस्ट्रिक्शन्स आसात, कारण एक फादरली फिगर अशें एक ते परिवारांतलो तूं जाला आतां आनी तुका हय एज अ चीफ जाल्यार, आनी तुका ते तातूंत भितर सगळ्यो गोश्टी सांबाळून एकमेकांक सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक जाय। आनी म्हाका दिसता ते सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या आनी सगळ्यांच्या विश्वासाचेर ते वेवस्थीतपणे जातलें। आमी पळयलें की बाकीचे सगळे जे अध्यक्ष जाल्ले पळय न्ही, ते खूबच सिरियस प्रकृतीचे मनीस आशिल्ले। तूं हातून गेल्यार लोक तुका दामोदरी म्हणा, दामू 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 बरें दामू दामू हाजेरूच चलता। सो आतां तें मातशें कन्वर्जन जावपा खातीर लोकांक त्रास जातले दामू पासून अध्यक्ष? नांवान कितें आसा कांयच ना। म्हाका आपुलकीन ते उलो मारता ते म्हाकाय बी आवडटा, कारण तो सहज येता, तो सहज मिसळटा। दामू हें नांव म्हटलें की आमकांय फील जाता की अरे तो आमचोच, म्हणजे म्हजोच सामको लागींचो। आनी तें सर आनी ते असले हातूंत भितर त्या सिस्टमांतलो ते हांव बिलीव करना, कारण सगळे समान आसा। कारण आयज अध्यक्ष हो हांव न्ही, हो प्रत्येक कार्यकर्तो आनी प्रत्येक गोंयकार हो जाणे जाणे भारतीय जनता पार्टीचेर मोग केला, जाणे जाणे म्हज्या नांवाचेर मोग केला, तो अध्यक्ष जाला, कारण तो त्याच उर्बेन आनी त्याच हातून वावरता। सो आव्हान हें म्हाकाय ना, आव्हान तांकांय बी आसा की ते सगळें सार्थ करपाक जाय। आनी येणाऱ्या सगळीं जी आव्हानां आसतलीं, 27 आसतले, विधानसभेचे पयलीं, नगरपालिकेचे पयलीं, जिल्हा पंचायतीचे सगळ्यो पार पडपाक जाय। ह्यो कदाचित मदीं मदीं एग्जाम्स, पण सगळ्यांत मोठें काम हें म्हणटा तें संघटन मोठें वाडोवप। आनी हे सगळे जे आसात, पयस आसात किंवा नाराज आसात किंवा सगळे आसात, कांय विशिश्ट कारणाक लागून आसतले, कांय पण तांकां लागीं हाडप। ओके, वील टेक सम सॉफ्ट क्वेश्चन्स रायट नाव, कारण मदीं तूं एक गॅप घेतलो आय थिंक। हय, म्हाका मातसो सो थंय देंवतलो जावं। सो लिटल सॉफ्ट क्वेश्चन्स। फुलां बिलां खूब आयलीं आयतार, म्हाका दिसता सबंद दीस लोक मेळून गेले। हय, रात्री 11:30 पर्यंत तरी सगळे लोक आशिल्ले। हो सगळो मोग, कारण स्टेशन एक जाय आसता कोणाचें, आनी त्या हातूंतल्यान भितर हांवें सगळ्यांची शुभेच्छा घेतल्यो। हांव माफी मागतां ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान खुबशे लोकांचे, जांचे हांवें फोन कॉल्स घेवनात, आनी तांचे इवन WhatsApp आनी SMS जे आसात तेय वाचपाक म्हाका खरोखरूच वेळ मेळुना। हे म्हजो एक स्वभाव आसा की कोणें फोन केलो की ताका थोड्या वेळान परत फोन करपाचो, रिवर्ट करपाचो। पण तो म्हणजे ह्या हातून भितर ते सगळे कार्यकर्ते बरे म्हाका समजतले अशीच अपेक्षा धरता, कारण तांच्या आशिर्वादाचेर, तांच्या शुभेच्छाचेरच म्हाका फुडें वचपाक जाय। ओके, आतां तुजो फुडलो कार्यक्रम पळयलो, लोकांक कळटलें तूं कितलो बिजी आसा फाटले 2-3 दीस जाले ते। सो वील मीट यू अगेन हियर। येस, शुअर शुअर। Welcome back. Yes. Now the real interview will start. Okay.
स्टार्ट विथ तुजें फर्स्ट भाशण जालें पळय तातूंत तुवें सांगलें की इंटरनल फायटिंग्स आसा जाल्यार तुमी अशें चवाट्यार घालनाका, सोशल मिडियाचेर वचनाका. हें आतां अशे दीस आयले की भाजपाक सांगचें पडटा. हेजे पयलीं फक्त काँग्रेसीन जातालें, तें भाजपान जायनाशिल्लें. पक्ष वाडलो तशे बरोबर पक्षाचे खूब कार्यकर्ते वाडले. पक्षान खुबसां नवीन जॉईन जाल्ले असतात. मान्य आसा की तांकां काही पक्षाचे संदर्भातल्यो काही गोश्टी माहीत ना, म्हणजे खबर ना, आनी तांकां काही प्रमाणान मागीर ते कितें करतात, भावनेच्या भरान भितर चलता अशी काही गजाली. पण खरो पळय भारतीय जनता पार्टीचो जो कार्यकर्तो आसता ताका जो पक्ष खबर आसा, ताका आमची शिस्त अनुशासन म्हणटा तें खबर आसा, तो नॉर्मली तशें करपाक वचना. कितें आसा तें वेवस्थीत कोणाची तरी हायर अप कोण जो आसा किंवा कोण एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी कोण आसा ताच्या कानार घालता. खंय तरी तांचे त्या लेवलार जायना म्हणून फ्रस्ट्रेट जावन मागीर ते करता आसता. ना, तशें शक्य ना. खुबशे जाणांक खबर आसना. 4.5 लाखा कडेन आमी जेन्ना पाविल्ले आसा तेन्ना एक सकले स्तराचेर आमी वतात आनी खूब जाणांक आमी बुथाचेर म्हणजे मेंबर करतात आनी तांकां बाबड्यांक खबरूय बी आसना की अशें अशें आसता बी म्हणून. तो एकदां तो कोणाक तरी पळोवन मेंबर जाल्लो आसता, ताका कोणी तरी केल्लो आसता, अशें आसता. पण तें सांगपाक जायच न्ही केन्नाय तरी. हांव घरान भुरग्याकय सांगता न्ही, मस्ती करता न्ही भुरगो, पळय मस्ती करप ना टायमार. तुमचे जाणटे आतां मस्ती करपाक लागला. आतां बाबूश मोन्सेरात आनी राजेश फळदेसाय सद्या भायंगिणी प्लांटाचेर ओपनली स्टेटमेंट काडटा. 2 गजाली आसा. तांकां सगळ्यांक वेवस्थीतपणे काही सरकाराच्या चौकटीन भितर हाडपाचें जें काम आसा तें काम वेळोवेळी आमचे काही मान्यवरांनी म्हणजे जे मानिस्त आसा तांच्यांनी केल्लें आसा आनी तांकांय हळू ह्या सगळ्या शिस्तीक अनुसरून फुडें वचपाक जाय ही तांकांय हळू कळटा आनी ते वतले, डेफिनेटली वतले. एक गजाल कशी आसा, राजकीय हातून भितर जे पळय निवडून आयिल्ले असतात किंवा आमदार म्हणून आसा तांचे कार्याचे हे पावती जी आसा ती सरकाराचो प्रमुख ह्या नात्यान मुख्यमंत्री मोजता आनी पक्षी तांचेर तितलो नजर दवरून आसा, कारण तो पक्षाचो कार्यकर्तो आसता आनी पक्षान आयिल्लो मेंबर आसता. आनी म्हणून अशा वेळाचेर ताजेर योग्य ते वेळाचेर पक्ष मेळून आनी सरकार मेळून मागीर म्हणजे मुख्यमंत्री, कारण मुख्यमंत्री हो ह्या सरकाराचो म्हणजे पक्षाचोच घटक आनी योग्य वेळी मागीर योग्य तो निर्णय येतात. पूण हांगा हें जालें तुजें एकाडेमीक आन्सर जाल्लें, पूण फॅक्च्युअली पळयत जाल्यार ताचे मातशे दिसा पयलीं आमी पळयलें की टूल किट प्रकरण जालें. मंत्रिमंडळान सांगलें की आमच्या मदलोच कोण तरी मनीस खंय दिल्ली पयशे दिता आनी टूल किट घडोवन हाडटा आनी प्रचार करता अगेन्स्ट दी स्टेट गव्हर्मेंट, अगेन्स्ट टुरिजम. हे प्रकार हे जावपाक जायना आनी म्हाका दिसता ह्या फुडाराक जावचें बीन ना तशें. हांव तुमची जबाबदारी कितें जाली? कारण अशा वेळाचेर तांकां जो समन्वय जो तांचे भितरलो आसा तो समन्वय घडोवन हाडप. मुख्यमंत्र्यान आसतलो, प्रदेशाध्यक्ष आसतले आनी त्या वेळा वयली ती भुमिका त्या वेळाचेर रास्त ठरता अशे तरेन ती पळोवपाक जाय. कॅडर बेस्ड लोक नाशिल्ल्या कारणान हें सगळें जाता. काही प्रमाणान शक्य आसा अशें हांव तुका म्हणूं येता, कारण वस्तुस्थिती बी सांगपाक जाय. सगळेच अशें न्ही की आमीच बरोबर आसात अशें म्हणून. तांकांय बी ते कॅडर बेज काही प्रमाणात ती आमचो म्हणजे शिस्त कशी आसा, म्हणजे संघाचो स्वयंसेवक कसो आसता ताका संघ परिचय म्हणटा तो खबर आसता. त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी ही परिवारांतली एक संघटना आनी तातूंतल्यान एक राष्ट्रवादाची प्रमुख भुमिका घेवन पार्टी फुडें गेल्ली आसा. खुबशे जाणांक खबर नासता, तांकां कदाचित दिसता की ओके आपूण करता तें बरोबर किंवा अशें मेळ्यार सांगल्यार अशी प्रसिद्धी मेळटली किंवा अशें मेळ्यार एक तो हें उरतलें, जें मुळांत पयलीं घडनाशिल्लें. आतां हळू पक्ष खूब वाडला. पयलीं आमी 13चे वयर 14चे वयर गेलेच ना, 17चे वयर गेलेच ना. म्हणटकीर मनोहर पर्रीकाराच्या कारकिर्दीन सगळ्यांत बरो क्षण जर आमचो आयलो तो 2012तलो. 21 आयले तुमचे? हय, त्या 12तलो. अशा वेळाचेर एक शिस्तीन सगळें अनुसरून सगळें चलतालें. पण आतां नवीन काही जे पूण आयिल्ले आसा तांकां ह्यो गजाली जर समजा सांगपाक गेले जाल्यार वेळ काडचो पडटा. आतां तुका दिसता की ह्या वेळार जर मनोहर पर्रीकर आशिल्ले ह्यो गजाली जावच्यो नाशिल्ले? यू रिक्वायर समवन सिनियर टू लूक इन टू ऑल दीस थिंग्स? तेच सांगलें न्ही. आमी एक नॉर्मली त्योच गजाली म्हणटात न्ही परत की भाई आशिल्ले, भाईचो
दरारो वचक शिस्तप्रियता हे सगळे आशिल्ले तेन्ना सगळे आमदारी तशें शिस्तप्रिय आनी तशेंच आशिल्ले बीन, कारण तांची ती आयडियोलॉजी सगळ्यांनी फॉलो केल्ली. पण काही वेळाचेर केन्ना एक वेगळे वातावरणान रावून आयिल्लो मनीस जो आसा, काँग्रेसीन रावून आयिल्लो मनीस आसा, ताका कदाचित तें पक्ष कांय खबर ना, कांय खबर नासल्या कारणान केन्ना केन्नाय मातसो चुकीच्या हाजेर वता स्टेटमेंटाचेर. पण आतां हळूहळू सगळे त्या हातून भितर येवपाक लागिल्ले आसा, मांडावळीन येवपाक लागिल्ले जाले. आतां सुद्दां घडटा, काल पयरच्यो गजाली तेच सांगता सगळे झगडनात न्ही, चुकून आतां हळूहळू सगळें हें सगळें बंद जातलें. व्यवस्थीत ह्या तातूंत हाडपाचें काम आमची बी जबाबदारी आसा. 27 हें लक्षांत दवरतले तुमी की बाबा कोण मॅनेजेबल, कोण नॉन मॅनेजेबल, आनी ताजे प्रमाणे टिकेट दितले. पक्ष हे सगळ्यो गोश्टी विचारान घेतलो. आमचे केंद्रीय नेते आसात तेय तातूंत भितर लक्ष घालतात. माननीय नरेंद्र मोदीजी आसतले, अमित शाहजी आसतले, मागीर BL संतोषजी आसतले, संघटनांतले वेगवेगळे मंत्री आसतले, मुख्यमंत्री आसतले, आनी आमचे दोनूय खासदार आसात. आनी अशाच वेळाचेर कितें म्हणटात ते प्रत्येक वेळाचेर फाटले 5 वर्सांचो जो तांचो रिकॉर्ड आसतलो, 5 वर्साचे काही गजाली आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो विचारान घेतल्यो गेल्यो वतल्यो. लोकप्रियता विचारान घेतली गेली वतली. लोकप्रियतेचेरच प्रॉब्लेम जाता. लोकप्रियता घेतली वतली ती मागीर विनेबिलिटी म्हणटा आनी मागीर तुमी ते टिकेटी दिता. तो टायम आसता त्या वेळाचेर लोक वेगवेगळे तरेन उलयतात, वेगवेगळे. म्हणून म्हटलें न्ही, तुवें जो शब्द म्हटलो तेन्ना आतां हळूहळू कितें जालां, मुद्दामून एक कोणाचें तरी नांव पिड्ड्यार करपाचें हें तंत्र आवलो. म्हणल्यार कारण हें सोशल मिडिया आसत किंवा आनी आसत, हें घातक बरें आसा, 90% बरें आसा, 10% घातक आसा. टूलकीट तुमीच काडिल्लो त्या हातून भितर कितें जाता, अचानक लोकांक वायट आसा तें फास्ट पसरता आनी जी बरी गजाल आसा ती सांगपाक मागीर वेळ लागता. म्हणजे उदाहरणान म्हणजे काही गजाली जर पाशेच काडल्यो, वेवस्थीतपणे सगळ्या पक्षाच्या चौकटीन रावले जाल्यार सुद्दां म्हजे सारको एक कार्यकर्तो, जर सादो कार्यकर्तो जाची सुरवातच सामकी बॅनर पासून आतां पर्यंत हांगा पाविल्लो, तो ह्या पदा कडेन पावपा वता. हाजो अर्थ कितें तर? हाजो अर्थ तोच. पण आतां परत कोणाकच तें पाशेंच ना, तांकां तें 2 मिनिट मॅगी नूडल्स तशें जाल्लें आसा. यू वर एक्सपेक्टिंग इतले दीस यू आर आउट. इनफॅक्ट आफ्टर यू लॉस्ट द इलेक्शन्स यू आर आउट. एक चेअरमॅनशीप मेळ्ळी, ती बी हाजी रवींद्र भवन मडगांव, ती बी नंतर गेली. यू आर नॉट इन पावर. म्हाका ताजो केन्ना कांय फरक पडलो ना. नाही म्हज्या घरा कडेन केन्ना लोकांची कामां घेवन येवपाची हें गर्दी कमी जाली ना. कारण हांव तें आमदारकी फक्त आमदारक जाय ह्या परिस्थितींतल्यान हांवें केन्ना विचारच करूं ना. आमदार जाल्यारच तूं लोकांची कामां करतलो, आमदार जाल्यारच तूं सगळे गजाली करता, तशेंय बीन ना. पण हाजो अर्थ असो न्ही आमदार कितें जावपाक जाय काय म्हणून. काही तुज्या आवाक्या भायर आसता कामां, म्हणजे जें काम तूं करपाक शकता, तुका दुसऱ्या कडेन वचून करचें पडटा, तें काम कदाचित त्या वेळाचेर टायम पिरियड आनी तो तूं बरें आसून तर केलें जाल्यार वेवस्थीत बेगीन जाता. आनी आमदार जालो किंवा मंत्री जालो जाल्यारय मागीर काही निर्णय आसात ते हातून अनुसरून वेवस्थीतपणे ते इम्प्लिमेंटेशन करपाक तुका बऱ्याक पडटा. सो यू एडमीट की फातोर्डा बदल राय. आतां रस्ते बरे जाले, फातोर्डेची सुळसुळीत जाल्या, आमदारान बरें काम केलें, सरकारान बरें काम केलें. पळय, प्रत्येक जाण आपल्या कामाचो श्रेय घेता, कारण तो घेतलोच, कारण तो राजकीय मळाचेर आसा. पण हें सरकार कोणाचें आसा? भाजपाचें सरकार आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंतान खंयच अजून पासून कोणाचो भेदभाव केलो ना. नाही खंय तरी फातोर्डान ताणें रस्ते केले म्हणून हांवें ताका वचून फायल हाडयली असलें केन्ना करूं ना. म्हजे बद्दल केन्ना फाटले पयले टर्माचे नंतर दुसऱ्या टर्माचे नंतर गैरप्रचार सोशल मिडियाचेर करताले, कळ्ळें न्ही, हांव हाडयतां, हांव हें करता म्हणून हांवें केन्नाच तातूंत भितर हें करूं ना. कारण अरे थंय प्रोग्रेस जावप हो मजेत हें. पण कशें जालें म्हणजे हांवें तेंय सांगपाक गेलो ना. लुसोफोनिया गेम आसतली किंवा नॅशनल गेम्स आसतली म्हणून रस्ते जाले. पयर माननीय नरेंद्र मोदीजी फातोर्डा आयले म्हणून सगळें चकाचक जालें. आमदारान काय करूं ना म्हणटा. आमदार बरो फॉलोअप करता ना कोण म्हणटा. पण ताचो अर्थ असो न्ही की आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसतना डॉक्टर प्रमोद सावंतान कोणाची कामां करूं ना अशें म्हणून सांगचें कोणाचें करूं म्हणून ना. पयरच वयल्यान वेंजीन तांकां सर्टिफिकेट दिल्या, जाहीर सर्टिफिकेट दिल्या. भाऊसाहेब बांदोडकरा नंतरचो जर कोण जर आसा, प्रति भाऊसाहेब बांदोडकर,
मग ताचे बद्दलचे विधानसभेनी हांगसर कुंकळ्ळेचे आमदार युरी आसतले किंवा हांगसर आमचो प्रत्येक आमदार विरोधान आसा ते ताचे बद्दल बरें उलयता. आपले मतदारसंघाचे प्रश्न खंयचे विधानसभेन आपले मतदारसंघाच्या प्रश्नाचेर ह्या सरकारान कामां करूं ना हें सांगिल्लें तुमी म्हाका सांगात. 2017 ते 19 जेन्ना गोवा फॉरवर्ड पक्ष भारतीय जनता पक्षा बरोबर आशिल्लो तुका दुगदूग आशिल्ली की आतां हें सीट तांकांच मेळटलें, मे बी दील कंटिन्यू विथ अलायन्स 22 वगैरे. नाही, त्या वेळाचेर जो निर्णय घेतलो तो आमकां मान्य आशिल्लें. इनफॅक्ट त्या दिसा सगळ्यांत पयलीं जेन्ना रिजल्ट सुरू जालो आनी रिजल्टान जेन्ना म्हणजे हळू कळपाक लागलें की हांव ते हांव खंय चड वेळ हांव तांणी इनफॅक्ट सगळ्यांनी म्हणजे ओपोजिशन सुद्दां आसतना सुद्दां तांणी कोट केला आय एम द फर्स्ट पर्सन टू रीच एट हेडक्वॉर्टर. म्हाका पणजे भवन बाई व्हड्यान ते बसला सश्शेगात. पूण तुका एक दूख जाली की विजय समज आतां परमनंट उरलेलो बीजेपी बरोबर जाल्यार आनी अलायन्साक ते सीट गेल्लें जाल्यार पॉलिटिकल करियर वूड हॅव एंडेड. केन्नाच ना तशें, भंय नाशिल्लो कसलोच ना. कारण हांव पार्टीचें काम करता. नो इलेक्टोरल पॉलिटिक्सान आमदार जावपाची बी उमेद ना ताका. यू सेड आमदार जावपाकूच जाय म्हणून. पळय कशें आसा, दोनूय गोश्टी हांव उलयलां. त्या प्राप्त परिस्थितीन तो निर्णय आशिल्लो तो निर्णय म्हत्वाचो. केंद्रान आमचें सरकार आसा, हांगा जर सरकार केला, मनोहर पर्रीकरा सारको नेता जर हांगा जर येता, गोंयान येता आनी गोंयाच्या उदरगतीची आनी ताणेंच पयलीं दारां उगडलें तशें आनी इल्ली वाट मोकळी करता, ताका स्वागत करपूच. ताका कित्याक खो घालपाक जाय. पण खरें सांग 2019 जुलयान तूं हॅपी जालो जेन्ना विजयाक भायर काडलो तेन्ना? प्रश्नूच येना तसो परत. कारण हांव लोकां मदीं आसा म्हणूनच तर म्हजो प्रत्येक मतदारसंघात त्या प्रत्येक इलेक्शनाक म्हगेलीं मतां वाडत आसा. म्हजी मतां एकदांय कमी जावना. कारण मतदार वाडलो आनी मतां वाडली ना, पर्संटेज काडून पळया न्ही, लक्षान आयलो वाडटा मत. म्हणजे मतदार वाडलो जाल्यार तुजी मतां वाडटा अशें म्हणटात, कळ्ळें न्ही. पण पर्संटेज काडात न्ही, पर्संटेज चड वाडली ती वाडत आसा तेन्ना तुमच्या लक्षांत येता. म्हणजे हांव प्रत्येक वेळा सांगत आसा, फर्स्ट इलेक्शनाक 5695, सेकंड इलेक्शनाक 7943, थर्ड इलेक्शनाक 8436, मागीर 9182, मागीर 9500 चडत आसा. फाल्यां इलेक्शन घेतलें फातोर्डे जाल्यार तूं जिखता. आयचे प्राप्त ह्या वेळाचेर म्हजेर आसा ती गोंय राज्यान भितर भारतीय जनता पार्टी परत एकदां सरकार सत्तेर हाडपाक जाय. 27 जे फातोर्डा येता हय, म्हणजे 27 हाडपाची जी मोख आसा ती करपाक जाय. संघटन बांदपाचें आसा तें बांदपाक जाय. तें मागीर खंय पेडणे मांद्रे हांगा जावं किंवा तें काणकोण जावं, प्रत्येक 40 मतदारसंघान म्हजो एकच पळोवपाचो दृश्टीकोन आसपाक जाय. थंय खंय तरी बायस म्हणजे थंय इल्लो मायज आनी हांगा इल्लो कमी असो केन्नाच आसूं शकना. कित्याक आय एम जस्ट ट्रायंग टू एनालायज 27 जातलें कितें यू आर कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम फातोर्डा बिकॉज दीस ऑल्सो कुड हांवें ताका परत एकदां सांगलें न्ही, राजकीय मळाचेर भारतीय जनता पार्टीची सत्ता येवपाक जाय. त्या खातीर समजा म्हाका 27 हांवें इलेक्शन लडप ना म्हणून जर सांगलें पार्टीन जाल्यार सुद्दां म्हाका परवडटा. कारण पार्टी म्हजे खातीर सर्वांत पयली आनी त्या ब्रीद वाक्याचेर आयज पासून हांव हांगा आसा न्ही. पळय गो पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका, राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. पार्टीक लॉट ऑफ कोर्स करेक्शन करपाचें आसा अशें दिसना. कारण खास करून क्रिश्चन पॉप्युलेशन आसा पळय न्ही ते पार्टी कडल्यान पयस वचत आसा. हे वेगवेगळे जे स्कॅम्स येता, जॉब स्कॅम, लँड ग्रॅब स्कॅम, ते पार्टीच्या अगेन्स्ट वता. आनी फायनली बीइंग अ पार्टी प्रेजिडेंट ही जबाबदारी आतां तुमचेर येवन पडटा की हे खंय तरी करेक्ट करचें पडटलें. मुळात आमी एक चुकीच्या माध्यमांतल्यान विचार करतात. कारण हळू हळू जी पर्संटेज आमकां पळय वोटिंगाची आमचे कडेन हाडपाक जाय
ती येवपाक जाय. म्हणजे तुमी आतां जर म्हटलं त्या प्रश्नान भितर तातूंत भितर आमची संघटनाच त्या त्या मतदारसंघात जर कमी पडली जाल्यार आमी फाटल्यान उरतले. आनी म्हणून थंय वेवस्थीत आमची संघटना मांडावळ कशी जातली हाजेर प्रयत्न करूंक जाय तो करतले. एक पॉप्युलेशन क्रिश्चन पॉप्युलेशनाचेच उलयता आमी. पळयलां की फाटल्या साऊथ गोवा सीट तुमी हरले कारण दे डिडंट वोटेड फॉर यू. तांचे कॉन्स्टिट्युएन्सीज पळयला कळटा एनालायसीस केलें जाल्यार. न्ही परत एकदा सांगता त्या मतदारसंघांत सुद्दां आमी आनी इल्ले डीप हातूंत भितर जर रुट्स जर भितर व्हेले जाल्यार डेफिनेटली आमी ते मतदारसंघ सुद्दां आमचे ताब्यान हाडूंक शकता. जशे बाणावले नुवें ऑलरेडी तुमी आमदारूच घेतलो तांचो. नुवें मागीर नावेली ऑफकोर्स आयल्लो आसा बट हे कुर्तोरी त्या जाग्यांनी खंय खंय आमी चुकले आनी कित्याक कमी पडल्या हे हाजेर आमचो अभ्यास चालू आसा आनी योग्य ते आतां ही धुरा घेतिल्ली आसा. योग्य ती कारवाय किंवा योग्य ते एक्शन म्हणटात आमी ते घेवपाक जाय ते करतले. आतां बसतले करपाक करूंकच जाय. तुम्ही ऑलरेडी अनाउन्स केले इलेक्शन तयारी हय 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 तीच म्हणजे प्राथमिकता आसा न्ही. 50% म्हटले न्ही. 50 अर्दी तयारी जाली म्हणटा. तीच ती अर्दी तयारी जाली आसा. म्हणजे काही ते गोश्टी आसा त्यो हांव आतां उघड करत ना कारण त्यो करपा खातीर आनी त्यो सगळे अस्तित्वान हाडपा खातीरच भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान कार्यकर्त्याच्या हातूंतल्यान आमचें काम चालू जातलें. जिल्हा पंचायत इलेक्शन लागीं पावता. MGP बरोबर वता एलायन्सान काय BJP ऑन इट्स ओन? भारतीय जनता पार्टी BJP ज्या BJP आनी मगोची युती आसा ती 2017 जातली विधानसभेच्या वेळार हें आमी पयलींच म्हटलां. आमी ह्याच वेळाचेर ह्या गोश्टी कडेन तरी लक्ष दिवना की जिल्हा पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी कारण ती आमी गेल्या वेळारच आमची ओन आमी केल्ली. आतांय तातूंत भितर जे मुख्यमंत्री आसतले हांचे जी कोर टीम आसतली ती बसून योग्य निर्णय आमी घेतले. डिसिजन 27 पूण MGP बरोबर वतले. हांव आतां हय युती जावपाकूच जाय कारण युतीच्या माध्यमांतल्यान आमकां फुडें व्हेलें जाल्यार 27 न्ही कदाचित 28, 29, 30 पर्यंत सुद्दां पावपाक शकता. तुमी म्हणटले हो कितें उलयता काय म्हणून 27, 28, 29, 30 वन नेशन वन इलेक्शनाक. कारण कशें आसा की कितले पर्यंत तुमचें एक्सेप्टन्स मनीस म्हणून वता न्ही. म्हणजे त्या खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय. MGPचे एक्सेप्टन्स इन BJP ओवरऑल भारतीय जनता पार्टीचें कशें आशिल्लें मनोहर पर्रीकराचें नांव घेतलें बरोबरच एक तळागाळान खंयच्यान काणकोणच्यान पासून थंय म्हळ्यार लोक सामको एक चैतन्य हें जातालो. आतां हळू त्या भुमिकेचेर भारतीय जनता पार्टी तांणी बांदिल्ल्या पक्षाच्या बळग्याचेर हळू तळागाळान पर्यंत पाविल्लो आसा. खंय तरी मातशें तुमी म्हणटा कोर्स करेक्शन करपाक जाय. त्यो जर गजाली वेवस्थीत जर करत जाल्यार परत एकदां ते सगळे दिवस येतले आनी ते दिवस हाडपा खातीरच तर आमचो प्रयत्न आसा. आमचें कामूच तेच खातीर आसा. MGP जाय काय नाका ताका लागून आमकां तातूंत मगोची भुमिका जी आसा त्या भुमिकेच्या अनुसरून म्हणजे आमी जेन्ना तांचे कडेन बसतले उलयतले त्या दृश्टींतल्यान आमी फुडें वतले. तुम्ही TMC कडे ते बरोबर गेले ते विचारले तुम्ही त्यांनी त्यांना तुमच्या अगेन्स्ट भाशणां दिल्ली. लोक विसरूना अजून 22ची भाशणां MGPची. राजकारण हे सदांच आसता ते नंबर गेम आसता. सामान्य लोकांक कदाचित त्या वेळाचेर आमी कमी पडटा आसतले की ते गोश्टी वेवस्थीतपणे सांगून तूं ज्या वेळाचेर तुजे 22-23 जातले त्या वेळाचेर तूं सत्ता करपाक शकता. अशें जायना की हो मतदारसंघ आमकां नाका जाल्यार आमी हें जावचें ना, तो मतदारसंघ जाय अशें प्रत्येकान जर विचार केलो जाल्यार 40 आसा कितले तशें थंय पळोवपाक गेले. सो आमचे जे A+ जे मतदारसंघ आसा त्या मतदारसंघ आनी लोकांच्या विश्वासाचेर गोळाबेरीज कितें आसा ती करतगीर आमी थंय फुडें वचपाक शकता. म्हणून आमचो विचारधारे कडेन जो बांदील आशिल्लो पक्ष आमकां पडटाय. आतां एक अशें म्हणटा लोक की 27 कितें जाल्यार भाजपूच सरकार करतले पण तातूंत अशें म्हणटा फाल्यां कमी पडले जाल्यार सुद्दां भायल्यान हाडटले आनी सरकार करतले म्हणून. न्ही हांव त्या म्हणून सांगता न्ही आमी संघटनान कमी पडूंक जायना. लोकां कडेन आमचो टच बरो आसपाक जाय जेणे करून आमी आमचे एका हाताचेर सत्ता येवपाक जाय. मागीर तुका भायल्यान भितरले आनी कसले भायले कित्याक हाडटले. एका हाती वचत ना तुमी वता 2 हातीत पयले MGP बरोबर म्हणून ते 2 हातीन जाल्यार 2 हातीन आमची सत्ता येवपाक जाय. तुका भायले हाडपाची गरजच पडना कारण ह्या फावटी गरजूय नाशिल्ली. न्ही तो एक विशिश्ट म्हणजे
मोगो पक्ष जुनो पक्ष एक विचारधारा धरूनच तोय बीन फुडें गेल्लो आसा. त्या आनी आमच्या विचारधारा जुळटा जाल्यार तांकां जर बरोबर घेतलो जाल्यार आमकां ताजो लोकसभेक फायदो जावंक शकता. ताजो आमकां आनी येणाऱ्या इलेक्शनाक आमची 4 सिटां वाडपाक फायदो जावंक शकता. नंबर गेम जर आसा म्हणून म्हणटा जाल्यार फकत MGP हे जे 8 जाण घेतले तांची गरज नाशिल्ली. पळय हांव राजकीय बाबी सगळे फोडून सांगना. 8 जाण जर नाशिल्ले जाल्यार कितले आशिल्ले आमचे? तुम्ही आय थिंक यू आर ऑलमोस्ट यू आर क्रॉस 21 मागीर 23 जाल्ले तुमचे. 21 असल्यार सगळें व्यवस्थित जाता अशें आसता. 23 असल्यार सगळें गणित व्यवस्थित जाता आयच्या हातून भितर आसा अशें दिसता. आयच्या राजकीय पॉलिटिकल स्टेबिलिटी खातीर घेतले बरोबर उलयलें. 21 किंवा 23 म्हटल्यार अदर सायडीन 17 उरता. मातशें जर समजा 2 किंवा 3 जर अशें जालें आनी गोंयच्या हातून भितर नांव इतलें घाण जाल्लें आसा त्या फाटले वेळावेच्या काँग्रेसच्या सरकारच्या वेळाचेर कोण फुट्टालो थंय वतालो वो फुट्टालो थंय वतालो पण तीच स्टेबिलिटी नाशिल्ली. आयज भरभक्कम अशी स्टेबिलिटी आसून सरकार चलता न्ही. तुमी म्हणटात पूल जाता रस्ते जाता केंद्रांतल्यान पयशे येता. खंयचे सरकार हाडपाक शकले? भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हाडपाक शकले. एक हाती सरकार आसपाक जाय. टाळी मारता 2 हाती जाले MGP आनी BJP आसपाक शकता. कांयच तातूंत भितर चुकीचें ना. पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार कोणें दिवप आसता? जनतेन दिवप आसता. दितले. सो MGPचेर BJP डिपेंडंट आसा काय BJPचेर MGP डिपेंडंट आसा? आतां कित्याक उलोवया सगळें? हांव खुर्ची घेवन बसलां अभ्यास करता तातूंत भितर कांय गोश्टी हांवूय शिकतलो ताका थोडो वेळ लागतलो. जॉयन जावचे पयलीं थोडे एक मातशें म्हाका चर्निंग इंटेलेक्च्युअल चर्निंग पॉलिटिकल चर्निंग म्हणून विचारता. म्हणून म्हणटा ह्या भारतीय जनता पार्टीचें येदें व्हडलें जें पद आसा हें जबाबदारीचें पद आसा. म्हणून हांव जबाबदारी आनी एकावंटेबिलिटी घेवनूच उलयतना मोजकें उलयतां. कारण राजकारणान एक म्हाकाय बी लक्षांत आयलें की स्ट्रॅटजी म्हणटा ती तितलीच म्हत्वाची आसता. ती सांगपाची नासता. मागीर ती म्हणजे ती सगळी सांगली ती वाऱ्यार घातली आनी राजकारण जायना न्ही तशें तें. ओके. आतां कॅबिनेट रिशफलाचे वेळाचेर परत प्रश्न येता. नाव आय एम आस्किंग इज प्रदेशाध्यक्ष. हाजे पयलीं जाय जाल्यार एक दामू नायक म्हणून विचारतले. तुमकां दिसता की कॅबिनेट रिशफल जावचें? एक कशें आसा मंत्र्यांच्या कामगिरीचो आढावो हो जर घेतलो आनी तो घेवपाकूच जाय. तातूंत भितर मंत्री काम कशें करता मंत्री लोकां पर्यंत पावता काय ना काय सगळेच राम भरोशी चलता ह्या सगळ्या गोष्टी पक्ष म्हणूनय आमची जबाबदारी येता की ताजो एक आढावा घेवंक जाय. तो अहवाल तयार करपाक जाय आनी केंद्रातील नेते आनी मुख्यमंत्री हाजेर योग्य तो निर्णय घेतले प्रदेश अध्यक्षाक बरोबर घेवन आनी तो घेवपाक जाय. आनी त्या अनुसरून भितर म्हाका दिसता आतां प्रोसेस स्टार्ट जातलो. घेवंक जाय आढावा घेवपाचो जो कितें फाटलो जो आसा तातूंत भितर आतां येणाऱ्या हातूंत भितर एडिशनल कितें आसा तातूंत घालपाक आनी तें घालून तो निर्णय घेवचो अशें ह्या खातीर आमकां जें पडटा ती भुमिका सगळ्यां बरोबर घेवन आमच्या वरिश्ठां कडेन बसून तो निर्णय वेवस्थीत वयर पर्यंत होवंक जाय. आर यू हॅपी विथ द चीफ मिनिस्टर? डेफिनेटली. सीएम चेंज जाता परत टूलकीट कित्याक म्हणजे बोवाळ करीत रावतले. कारण खंय तरी एक तुवें म्हणजे नोट केल्यार रुपेश हांव इतले वर्सां आतां राजकारणान आसा. हांव 2002 आमदार जालो. हांव अजुनूय पळयतां हें पयलीं केन्ना कोण अशें हें पिल्लू सोडटाले केन्ना पेपर येताले ना. आयज जर तुमी पळयलें जाल्यार ह्या मिडियाचेर इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसून ह्या मिडियाचेर हांगा एक बातमी आसता तातूंत एक बातमी आसता. गोंयचो लोक जो आसा न्ही तो राजकीय हातूंत भितर खूबच सेन्सिटीव आसा. खरें म्हणजे भायरचे खंयचे दुसरे राज्यान जर पळयलें जाल्यार तांकां कोणाक पडून गेल्लें आसना. कोण मंत्री जालो आनी कोण हें जालो अशें म्हणजे सगळी कडेन अशें वातावरण आसना. गोंयान एक साद्यांतलो सादो गाडेकार आसूं नाल्यार तो पायलट आसूं नाल्यार तो कोण तरी आसूं कोणी जाणटे एक हाजेर बी बशिल्ले गाड्यार बसून सांजची काटी बिटी मारपी आसात आमच्या सिंगल मारया म्हणपी ते सुद्दां राजकारणाचेर सामके बरोबरन उलयता. तांच्या आवडीचो विशय कारण ते आमदारांक पर्सनली वळखता. बरोबर. गोंय ल्हान आशिल्ले कारणान तो कोणालो तो अमको हें सगळें तांकां खबर आसा. आनी म्हणून ते विशय जे आसात पळय न्ही ते विशय फ्रंट पेजीचेर आनी ह्याच्या पेजीचेर तेच चालू आसता. परत बातम्यो जाय आसता खंयच्यान तरी बातमी खंय सुट्टा ताजेर एक कधी येता. म्हणजे हांव केन्ना
म्हणजे म्हजो पयलो इन्सिडंट हांवें 2-3दां सांगला. तुवेंच म्हाका हाजे पयलीं ताजो हें घेतला, तुवें मुलाखत घेतिल्ली. हांव मुंबयच्यान येतालो तें सांगलें तुका हांवें. आनी हांव एका पायलटा बरोबर बोलान नवीनच आमदार, आनी हांव घरा पावतना तो म्हाका सांगता तूं खंय रावता, म्हाका आमकां गोंगळान सोड म्हटलें, अमके कडेन सोड. मागीर खंय रावता, थंय रावता. एग्जॅक्टली खंय? हांवें म्हळ्यार बरें दामू नायक जाणा, हय म्हणपा लागलो. कळ्ळें? थंय सोड म्हाका ताच्या घरा कडेन. मागीर ताणें रोखडें स्टार्ट केलें सांगपाक. म्हणपा लागलो पयलीं म्हणपाक पयरीत निवडून आयला, काल म्हणपा लागलो आपल्यान ताका म्हणपा लागलो बाणावले एका मंत्र्यागेर पळयलो. आतां काल हांव खंय आशिल्लो, त्या दिसा पयलीं हांव मुंबय आशिल्लो. आनी मागीर जालें म्हणपा लागलो तागेलें सगळें वचपाचें. हय वचपाचें बीन सगळें. आनी सामको तो अशें सांगपा लागलो की तो उलयताना तोच साक्षी आशिल्लो. तें याद आसा तुका? फर्स्ट हँड. आनी मागीर तो जेन्ना म्हाका घरा कडेन सोडपाक पावलो, आनी हें दामू नायकाचें घर म्हटलें, आनी हांव दामू नायक म्हटले बरोबर तो आनी ते म्हणजे ते पयशे ताका दिवपाचे आशिल्ले ते घेनासतना वतालो, ताका हात्याक धर धरून बसांक घातलें आनी तो हांसत गेलो म्हणून. सो हे असले इन्सिडंट गोंयांत जाता. त्या वेळाचेर म्हणजे मुंबयच्यान तेन्ना विमानांतल्यान येवपाचें म्हाका हें जाल्लो तेन्नाय तें परवडनाशिल्लें. हांव बशीन येवन ते बस स्टँडार देवलो आनी मागीर मोटरसायकलीन घरा. प्रसंग हे तुका अनुभव आसा ते शिकयतात कितें कितें. युवर ऑन अ लायटर नोट, युवर टेन्युअर जेन्ना सुरू जालें तेन्ना मनोहर पर्रीकराचो फेवरेट आमदार आशिल्लो दामू नायक. कारण जेन्ना मनोहर पर्रीकराक कितें अभ्यास करपाचो आशिल्लो एसेंब्लींत तेन्ना दामूक सांगतालो उलयत राव तूं, म्हाजें जाता म्हणसर तूं उलयत राव. आनी दामूक एक पावण वर तरी भाशण करतालो. एक तांचे कडल्यान खूब कितें शिकपा सारकें मेळ्ळां. आनी मदीं तें तूं सांगता तितलें खरें बरोबर. तेन्ना ते त्या विशयांचेर वेगवेगळ्या विशयांचेर अभ्यास करपाक ते सांगताले. केन्ना केन्नाय संघटन मंत्री आमकां भितर वचपाक भायर मातसो कित्याक तरी आयले जाल्यार तूं कित्याक भायर आयला काय म्हण तापयताले. आमकां त्या वेळाचेर तें कळनाशिल्लें आमदार न्ही हांव म्हाका कित्याक विचारता अशें. पण तो म्हणल्यार भितर वचून बस आनी तें आयकय सगळें कितें तें तुका बऱ्याक पडटलें. आनी खरें सांगू की त्या वेळाचेर मागीर वचून मागीर एक शांतप्रिय विद्यार्थी अशें बसून तें सगळें मागीर कांय काम ना न्ही मागीर. कळ्ळें म्हणटकीर तें आयकपाक पडटालें. पूण आयकता आयकता एक लक्षांत आयलें की आनीक तुका म्हायती तुजे तकलेन भितर तुका साठोवपाक मेळपा लागली आनी त्या म्हायतीच्या आदाराचेर तुका उलोवपाक मेळपा लागलें. आनी ह्या सगळ्या हातून भितर प्रक्रियेन भितर मनोहर भाई आसतले तांच्या कडले म्हणजे फिन तकली काही अनेक विशय हळू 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 मुखार येवपाक लागले आनी ते उलोवपाची आमकांय बीन म्हणजे आमकां संदी मेळपाक लागली. यू आर फायटींग अ बॅटल. जेन्ना मनोहर पर्रीकर भितर तयारी करताले ते CM आशिल्ले आन्सर दिवपाचे, तेन्ना तूं त्याच विशयाचेर कितले वेळ उबे रावन उलयत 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 तांकां एक कवर अप दितालो. एक हे घडलें कशें किल्लो लडयला म्हणजे कितें तरी बेतालय बी उलोवपाक वचपाक नाका. तुजे योग्य मुद्दे सुद्द उलोवपाक जाय. तुजे मुद्दे लोकांक पट सारके त्याच बरोबर विधानसभेच्या पटलाचेर ते मुद्दे मांडटना तांचें वर्बेटींग जातात न्ही रिकॉर्डिंग तेंय वेवस्थीत वचपाक जाय. ताच्या खातीर ताका जो पळय जाय आशिल्लो पळय जो सगळो डेटा तो रेडी करपाचें सुद्दां काम आमी खूब पयलीं बसून करताले. मनोहर पर्रीकर आसतले बाई, मागीर फ्रांसीस डिसोजा आसतले आनी प्रश्न घालताले आनी ते म्हाका सांगताले की तूं वाचन करून यो सगळें. आनी मागीर आमी रातचे वाचप मागीर परत वाचप ते इतले प्रश्न वाचतकीर इतले ह्या प्रश्नाचें तें उत्तर त्या प्रश्नाचें तें उत्तर आनी वेवस्थीतपणे ती मांडणी करपाचें कसब जर तुजे कडेन जर आसत जाल्यार म्हाका दिसता तो ते सगळे विशय ते सगळे मुद्दे सुद्दां तुजे ते उलोवपाक तो खूब मेळटा मागीर. पण तूं भरकट नासतना वेवस्थीतपणे उलोवंक शकता. ओके, लास्ट क्वेश्चन आनी ही एक्चुअली ऑन रिकॉर्ड फर्स्ट एवर इंटरव्यू ऑफ दामू नायक एज प्रदेशाध्यक्ष. तुमकां दामू नायक म्हणप काय दामोदर नायक म्हणपाक पडलें? कितें जालें ना खुबशे कडेन दामोदर नायक अशें म्हटले बरोबर कोणाक अजुनूय कोण दामोदर नायक तें लक्षांत येना. पण स्कुलांतल्यान आसत मागीर मित्र परिवारा बरोबर आसात सगळे दामू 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 पळय म्हणपाक लागले. ते दामू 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 सगळ्याच्या कानार आपलोसो आपलें एक लाडकें नांव अशें दिसता, आपलें नांव अशें दिसपाक लागलें. तेंच म्हाका दिसता फुडें कॅरी केलें. मागीर हांवूय बीन बरयतानाय सुद्दां आतां बरयतानाय सुद्दां दामूजी नायक म्हणून बरयता. जी म्हणल्यार मदीं गजानन म्हणजे दामूजी म्हणजे आदरान करता ते JIG न्ही, दामूजी नायक म्हणजे दामूजी.
दामू म्हणटात. म्हणजे ते नांवान भितर ताकाय भितर दिसता आपलो मनीस, म्हाकाय दिसता कोण तरी मोगेलाच मनीस म्हाका उलो मारता. ओके, लास्ट क्वेश्चन हो नाशिल्लो. लास्ट क्वेश्चन की आतां फुडलें जें इलेक्शन जावपाचें आसा पळय न्ही, तातूंत मेजॉरिटी वोटर्स यंग भुरगे आसतले आनी तांकां एट्रॅक्ट करप इज लिटल डिफिकल्ट बिकॉज यू कांट फूल देम. तांच्या हातांत मोबायल आसा, फाल्यां गुगल करून तांणी पळयलें न्ही जाल्यार कळटलें की ह्या सरकारान बाबा हें केलें, हें करूं ना, हें जालें, हें जावना. सो दॅट्स अ चॅलेंज इन फ्रंट ऑफ यू. डेफिनेटली. पण आतांच्या भुरग्यांक हांव सॅल्यूट करता. तांचे कडेन सगळें रेडी आसता मटेरियल आनी हळू हळू तांकां गव्हर्मेंट कोण म्हणजे दोनी गजाली लागता. गव्हर्मेंटान जो कितें प्रोग्रेस केला, डेव्हलपमेंट केला, तो तांचे कडेन पण पावोवपाक जाय. म्हणून आमचे युवा मोर्चा सारके आमची एक विंग आसा, त्याच बरोबर आमचे सेल्स आसा, विविध सेल्स आसा, तांच्या माध्यमांतल्यान आमी त्या तरूण भुरग्यां कडेन पर्यंत वचप. तरुणां खातीर इतल्यो स्टार्टअप स्किमी आसतल्यो, नवीन हें आसतल्यो, त्यो सगळ्यो तांचे कडेन तळागाळान पर्यंत व्हरप, हें सगळें काम आमी करता. आनी डेफिनेटली हें सगळें करतना सोशल मिडियाच्या आदाराचेरच आमी मुखार वता. आनी म्हणून आमचो जो कार्यकर्तो आसा तो कोणा कडेन डिबेट करपाक रेडी आसता. ह्या सरकारान कितें केलां, फाटले 5 वर्सांनी कितें केलां आनी काँग्रेसीन कितें केलां हें तो ताची तुलना करता. तेन्ना ताका इमिजिएटली ताचें उत्तर आसता की बाबा हां ओके, माननीय नरेंद्र मोदीच्या सरकाराच्या वेळाचेर ह्यो गजाली जाल्यो ज्यो फाटले 75 वर्सांत जावना, त्या फाटले एक 10 वर्सां भितर जाल्यो. आनी तो खरेंच तुलना करता. हांव कित्याक लागून म्हणटा, हें जनरल उत्तर दिवना हांवें. आतांची भुरगीं हांवें पळयलां वखद हाडलें किंवा कितें हाडलें जाल्यार सुद्दां म्हणजे भुरगो सुद्दां म्हजो सगळो हाडे म्हणटा एक खंयची तरी एक सुद्दां हें आसली जाल्यार तो टॅग आसा पळय न्ही, तो टॅग तो हाजेर घालता आनी ताजे वयल्यान तो ताजे प्रायस, ताजी ती कंपनी, ताजे एक्सपायरी डेट हें सगळें पळयता. म्हणजे जनरेशन कितलें मुखार पावलें तें पळयात. आमकां तें तितलें पयलीं तें कळनाशिल्लें. पक्षाचेय पळयतले ते, पक्षाची हें पळयतलें आनी त्या पक्षाच्या ह्या सगळ्या वाटचालीन भितर ह्या विचारधारे कडेन आनी ज्या तरेन नरेंद्र मोदीजीन हो भारत फुडें व्हरपा खातीर केल्लें जें काम आसा त्या कामा कडेन ते पळयतले आनी ते हळू म्हणून ते पक्षा कडेन अनएम्प्लॉयमेंटा कडेन पावचे ना. हे जॉब स्कॅम्स आसा, हे आसा, ताजे कडेन पावचे ना. एक गोश्ट आसा तुमकां परत एकदां सांगलें हांवें, ज्या हातून भितर तरुणा भितर ही सगळी उर्बा आसा हें फुडें वचून पळोवपाची, तो तरूण हे सगळे गजाली पळयता. पण खंय तरी चुकीचें खंय कोणाले तरी मुद्दामून चुकीचें जाल्लें आसा जाल्यार तें म्हणजे ताचो आनी भारतीय जनता पार्टीचो खंयच संबंद ना, खंयच्याच मंत्र्याचो. तांच्यांनी ओपनली म्हणजे कोर्टान सुद्दां व्हेलो. पण ह्या सगळ्या हातून भितर एकच सांगपाचो जाल्यार यूथ पळयता आसा तो युवा हो सगळे हातून हे बारीकसाणेन पळयता आनी मागीर फुडें वता. हांवें जर तुमकां सांगलें पयर हांव असो भोंवता हांगा गेलो आयतार दीस एका आमी हांव धाकटो म्हजो चलो बीन स्ट्रॉबेरीचे फार्म पळोवपाक थंय एकच आशिल्लें नेत्रावळी. थंय जर पळयलें जाल्यार 3 फार्मां आसात. म्हणजे एक आशिल्लें थंय आयज 3 फार्मां जाल्यात. ताजे नंतर हांवें सकयल जे येताले थंय नेत्रावळी गांवांत भितर ट्युरिस्ट येतात आनी थंय एक ल्हानशे घरान भितर पालेकार म्हणटा ताच्या घरान भितर जेवणाच्या खातीर तांची ती खाणावळ जाल्ली आसा निसर्गाच्या हातून. आतां एम्प्लॉयमेंटा दृश्टीन होय बी इनडायरेक्टली केल्लो एम्प्लॉयमेंट कोण कित्याक विचारान घेना, तोय बीन विचारान घेवपाक जाय तितलोच गरजेचो आसा. आनी जो इनफ्लक्स जो गोंयान पळय आयल्लो आसा तोय बीन विचारान घेवपाक जाय. कारण तो हांगा स्थायीक जाल्लो आसा, तांचे भुरगे स्थायीक जाले म्हळ्यार समजा तो खंयच्या तरी एअरपोर्टार कामाक आसा भायलो किंवा तो नेवीन आसा किंवा तो आनी खंय आसा, तांचे भुरगे हांगा हळू शिकता ते हांगासर गोंयकार जाले. सो तागेले एम्प्लॉयमेंटान भितर एक नांव एड जालें. दुसरी गजाल आयज काल चलयोय शिकतात. पयलीं एम्प्लॉयमेंटाचें प्रमाण नाशिल्लें तें आशिल्लें पण आयज तें मातशें मायज जालां. कारण आयज चलयोय घरान ज्यो आसा त्योय आपले पांयाचेर उबे रावन फुडें वचपाक सोदता. आयज लग्न जाल्ली स्त्री पयलीं घरानूच आसताली, घरकाम आपलेच हातून आसताली, शिकिल्ली सुद्दां ती नॉर्मली व्हडलीशी कामाक वचनाशिल्ली. आयज तेकाय बी जॉब जाय. सो नंबर ऑफ एम्प्लॉयमेंट सिकर्स वाडला म्हणटा. सिकर्स वाडला. ताजेर केन्ना कोण उलयत ना. ताजेरूय उलोवपाक जाय, ताजेरूय भितर लक्षान येवपाक जाय की बाबा आयज एका घरान जर 4 जर मनीस आसा बरें. आतां हळू घरांय बीन न्यूट्रल जावपाक लागल्या. जी मुळावी जी सगळी घरां आसताली, एक जॉयंट फॅमिली आसताली ती हळू सेपरेट जावपाक लागल्या. मागीर त्या घरान भितर कोण तरी फ्लॅटान गेलो
जाल्यार तांकां दोगांयकी ते सगळे आपल्याले गरजो भागोवपा लागून काम करपाकशें दिसता. सो एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी वाडोवच्या पयलीं एम्प्लॉयमेंटाच्या दृश्टींतल्यान कितले नंबर्स वाडले, सिकर्स कितले वाडल्यात तेंय पळोवपाक तितलेच गरजेचें आसा. उठसूट सरकाराचेर दोश. सरकार आपले परीन वेवस्थीत प्रयत्न करत आसता, बारीक बारीक गजाली तयार करीत आसता, ताजो लाभ घेवंक जाय न्ही. कोण तरी गाडी, कोण तरी गाडो, कोण तरी बारीकशे एंटरप्रेनर घालता, कोण तरी स्टार्टअप स्टार्ट करता, कोण तरी भाजये गाडो घालता, कोण तरी पायलट जाता, कोण तरी अशें फार्म हावस करता. हांकां प्रोत्साहन दिवपाचें काम ह्या सरकारान केल्लें आसा. म्हणून ताजो तरी घोशवाक्य तेंच आसा न्ही, स्वयंपूर्ण गोवा. वॉट इज स्वयंपूर्ण गोवा? थंय आयकलें आनी सोडलें अशेंय जावंक शकना न्ही. स्वयंपूर्ण गोवा म्हटल्यार आपल्या पांयाचेर उबो आशिल्लो गोंय. जाता म्हणटा ड्रीम कम्स ट्रू. ताजी कितलीं उदाहरणां दिवंक शकता हांव. आनी ते सगळे भुरग्यांक हाडून एक व्हडलो मेळावो करून हांव सांगतलो मुख्यमंत्र्याक आनी दाखोवन दियात म्हणून ते लोकां कडेन खबर आसा लोकांक सगळें. वॉट इज युअर फर्स्ट टास्क आतां एज अ प्रेसिडेंट? हांव पयलीं सगळे 40 मतदारसंघांत म्हजो प्रवास करतलो. सगळ्या कार्यकर्त्यांक भितर यात्रा न्ही, यात्रा बीन ती सगळें कांयच ना. थंड स्लो वेवस्थीतपणे. रथ बीत घेवन ना ना तसलें कांयच ना. तसले सगळे स्तुती सोमना आनी कितें हाय फाय तशें कांयच ना. आमी जमनी वयले कार्यकर्ते वेवस्थीतपणे त्या कार्यकर्त्यांचे कोणाच्या घरा कडेन वचपाक जाय, कोणाच्या ते मंडळांच्या भितर पयलीं सगळ्या त्या कार्यकर्त्यां मदीं एक मतदारसंघांत आपलो पयलो पांय घालून तांचे कडेन बैठक घेवपाक जाय. काही तांचें आयकपाक जाय, काही म्हजें सांगपाक जाय. कारण शेवटी एकच आसा, देश प्रथम, मागीर पार्टी आनी मागीर तूं स्वयं. ह्या तत्वाचेर आमी वचपाक जाय. ओके, देव बरें करूं तूं वेळ दिला म्हणून. आनी पणजे पावत आयले. सो विल मीट यू ऑफन नाव. Sure. मोर इंटरव्यूज. आतां इलेक्शन लागीं पावलें की तुजे कडेन आसतलेंच सगळें. सो ऑल द बेस्ट. थँक्यू. ताच्या मदीं मेळया, खुबश्यो गजाली आसता ते लोकां कडेन पावपाक जाय. देव बरें करूं. तुमकां देव बरें करूं. तर आमी उलयताले प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांचे बरोबर. आनी सद्या ही इंटरव्यू पणजेच्यान मडगांवच्यान पणजे म्हणसर आमी शूट करीत आयिल्ले आसा. आतां पावतले तांच्या कार्यालयांत आनी देन वी वील से वी विल नॉट डिस्टर्ब हिम एनी मोर. कारण आतां ही इज मोस्ट सॉर्ट आफ्टर पर्सन देर इन हीज ऑफिस. पळयत रावात गोवा न्यूज.